येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. काँग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधीची अपात्रताय. काणकोण बस स्टँडार युवा काँग्रेसीचो भव्य निषेध मोर्चा. कोणाचेर भाष्य केले म्हण हाचे आदी कोणाकच दिली ना 2 वर्सांची बंदखण. राहुल गांधीकच वेगळो न्याय कित्याक? काँग्रेस फुडाऱ्यांचो प्रश्न. राज्यभर पातळिल्ल्या रानवटी उज्याचो धग पावलो विधानसभा अधिवेशनात. सुरू केल्यात उपाय येवजणो. कसो लागलो उजो कांयच कळना. रानमंत्री विश्वजीत राणेन उक्तायले अजाप. भारतातले काजू आयातीक लागून शेतकार संकटांत. केंद्र सरकारान करचो हस्तक्षेप ना जाल्यार आंदोलन. शेतकारांचो एल्गार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. रियल इस्टेट लॉबीच्या घशांत सुपीत जमनी वच्च्यो न्हय हे खातीर शेतां परतून ओंपपाक जाय. रानवाठार लासून गेल्यात तातूंत परत झाडां लावप गरजेचें. हॉल्डोनचो आमदार कार्लोस फेरेरान आपूण हो विशय लावन धरतलो म्हणपाचें सांगलें. इव्हेंटाचेर मोडपाक कोटी आसात पूण शेतांतल्या बांदाक फंड ना हे कसलें नियोजन? फेरेराचो प्रश्न. जाल्यार वेन्झी वेगसान अंदूच्या बजेटाक ड्रीम बजेट अशें नांव दिलें. विधानसभा अधिवेशन चालू आसा. हे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन. उणो वेळ आसलो तरी विरोधकांनी विविध प्रश्नांचेर नेट लावन धरला. म्हादयान नापीक जमनींचे रूपांतरण या विशयाचेर हळदोनचो आमदार कार्लोस फेरेरा विधानसभे भायर कांय मुद्द्यांचेर उलयलो. म्हादयचे उदक वाटयतले जाल्यार टायगर रिझर्व एरिया हो एक उपाय आशिल्ल्याचे ताणें मान्य केलें. Tiger Reserve is a solution for the Madai meeting. Tiger Reserve will be one of the factors to be considered for protecting the area, because otherwise you know what is the effect of stopping the water. It will result in salt water coming in. That will spoil that. That is the bill which prohibits agricultural land, which is paddy land, from being sold to a non-agriculturist. So this is the thing. I will just I looked at it prima facie while other debates were going on, but I'll just have a look. I did not go to attack the government or who made the forest, because that the fires, because that will be a matter of investigation. But our suggestion was, I checked Guroile pasun CMR आणि फॉरेस्ट मिनिस्टराक ती जाग्यार ते ऊस पेटले थिंगा तुम्ही परत झाड रोवपाचे, so that you can afforest that area and you can have plantation once again. It may take time. I know that people said it will take time. Doesn't matter, but it protects this land from being classified as non-forest and protects the land from being grabbed by real estate lobby. And this will be the backdoor entry for real estate lobby to come and finish what remains of Goa also. थोडे थोडे हिंगा थिंगा ऊस लायतले, सायडीन झाड मातले, and then this will be non-forest. आमचे बांद फुटतात ते, and we are getting saline water which is coming in all the bunds across wherever it is. And deliberately I pose the question not only for my constituency but for also Goa, because otherwise they mulpache this is not relating to you. And you could see that every person, virtually every person who is affected by this stood up. Everyone is suffering the same problem की जाला हांवें सांगला पासून तुमी इव्हेंट करतात आनी पयशे काबार करतात आनी शेतकाराक पयशे घालो जाय तेन्ना बांद रिपेर करपाक पयशे नाय. सो चोयल जाल्यार जे भाशेन फर्स्ट पेजीर जे सांगता दॅट 62% ऑफ द बजेट इज नॉट अचीव. आनी कॅटेगरिकली आय वॉन्ट टू टॉक अबाउट एड्युकेशन. एड्युकेशनाचेर एक 17 आयटम आहे. 17 आयटमात 15 आयटम केले ना. आनी मेजर थिंग इज remote renovate of remaining government schools, upgradation of computer labs, setting up of vocational labs, science labs, atal tinkering labs. ह्यो सगळ्यो इन्वेस्ट करपा आशिल्ले लास्ट इयर आनी आज पासून कांय जालना. एंड नाव 62% ऑफ दीज जॉब्स आर टेकन फॉरवर्ड फॉर 23-24 प्लस न्यू जॉब्स इंट्रोड्यूस करतले न्यू बजेट. सो इतले डबल द जॉब्स ऑलरेडी पेंडींग आहा आनी आतां हें डबल जालें म्हणजे हें स्टाफाकूच करूं जातलें. सो हांवें म्हणटे भाशेन दीस इज अ ड्रीम हावस आनी दीस इज अ ड्रीम बजेट. जुमला बजेट और ड्रीम हावसा आमी ड्रीम बजेट. MRI स्कॅन करपाक थिंगा मशीन, ICU दोनी लॉक मारून दवरल्या. कितलोसो स्टाफ शॉर्टेज आहा. न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट इज नॉट फंक्शनिंग. कार्डिओ डिपार्टमेंट इज नॉट फंक्शनिंग. ओन्ली 2-4 वर कितें येता आनी दॅट ऑल्सो वन्स थर्सडे कितें. कॅन्टीन बंद. आफ्टर 6 o'clock भूक लागपा जायना. म्हादयचेर सगळेच दोल बडयतात.
म्हादयची काळजी सरकार घेतले अशें सांगचे बदला आता सुप्रीम कोर्ट घेतलो. म्हादय खंयच वचची ना. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन साक्षात्कार जाला. टायगर रिझर्व एरियेचेर मात ताणें आपलो अभ्यास ना म्हण सांगलें. आता खंय सगळेच कडेन टायगर दिसपाक लागल्यात. दिगंबर तांकां लागून गोंधळा जाल्यार खबर ना, पूण आयकात ताजो गोंधळ. म्हादयचेर प्रमाणाच्या भायर डिस्कशन जातात आनी कितें म्हणटा तें कसलें अरावंड द बुश म्हणटा तें बेश्टे सगळे जाण बडयत रावतात. म्हादय खंयच वचपाचें ना. म्हाज्या कोतान म्हादयचेर सुप्रीम कोर्ट इज वेल अवेर. सुप्रीम कोर्टाक सगळें खबर आसा आनी सुप्रीम कोर्ट सत्याची बाजू घेतलो ह्या बद्दल इल्लोय तुमकां. नोटिफाईड टायगर रिझर्व म्हणटा हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? हें स्टडी करपाक जाय. हांव ऑफ हँड कांयच म्हणपाक शकना, कारण आतां हालीं टायगर खूब कडेन मेळपाक लागले. खंय खंय टायगर मेळटा, पयर आनी खंय तरी त्या सायडीन खंय तरी टायगर मेळ्ळो आनी अशें म्हणजे तरेतरेचे हें आसता न्ही. आतां कितें जालां, लोक टायगर शहरांनी येवपाक लागले, जनावरां शहरांनी. टायगर रिझर्व जावं जाय, पण तुमकां कितें दिसता? ना, टायगराचे टायगर बेस्ट रिझर्व नॉर्मली करनात. टायगर रिझर्व करता जाल्यार देर इज टू बी डेटा. डेटा आसलो जाल्यार करपाक जाय. डेटा आसा जाल्यार करचो पडटा. डेटा ना जाल्यार मागीर कितें आतां समज एक टायगर आयलो कर्नाटकांतल्यान खंयच्यान, बिकॉज दॅट एरिया इज लिंक टू अदर फॉरेस्ट. म्हणजे लॉजीक तशी आसा ती की त्या फॉरेस्टांत जर टायगराचें प्रमाण आसा देन यू हॅव टू डिक्लेअर इट. अदरवायज तुका दुसरे कडल्यान खंय आयलो गेलो बिलो अशें आसा तें. आनी 3 वर्सां पडंग दवरिल्ली शेतां भायल्यांच्या घशात वतली काय गोंयकारांकच मेळटली ह्या पत्रकाराच्या प्रश्नाचेर पणजेचो आमदार आंतासियो बाबूश मोन्सेराताची जाप. कल्टिवेट करून तेका लागून तेका काय ना. इट इज फॉर द वन हू इज बायिंग. कोणाच्यान भायल्याच्यान घेवंक जायना जो हिंगा एग्रीकल्चर लँड. आमी भायल्या मनशान शेतकऱ्यान जस्टिफाय कशी करता? शेतकाराक घेवंक जाता. आतां पळय तूं महाराष्ट्रान गेलो, यू गॉट टू हॅव अ किसी कार्ड टू बाय बायल. सो सेम थिंग, देर वॉज नो रूल एज फार हियर. हिंगा केन्ना दिल्लीचे खंयच्या येवन शेतांक घेताले आनी देन देश टू कन्स्ट्रक्ट लायक फार्म हावजीस. सो दॅट वील नॉट बी. 3 वर्सांनी ती गव्हर्नमेंटाक वयतली म्हणटा पळय, तो क्लॉज कोणाक लागू काय म्हणटा? तो कोण घेता? भायलो शेतकार नाशिल्लो घेता. कोण शेतकार नाशिल्लो घेता. ना आतां गोंयकार लोक नाचताले. ओके, कोण घेता. सो विदीन 3 years टायम, बिकॉज तूं घेता कित्याक शेतकारी करता. तो तें जर करना इट विल बी रिवर्टेड बॅक टू द गोवा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, विन्सन रोझारियो आनी शिवानी सांगेलकार. काँग्रेसीचो अध्यक्ष राहुल गांधी हाचे अपात्रताये आड काल दक्षिण जिल्लो युवा अध्यक्ष महेश नादर हाच्या फुडारपणा खाला चावडी काणकोण बस स्टँडार युवा काँग्रेसीन भव्य निषेध मोर्चा काडलो. फक्त कोणाचेच भौशीक रितीन भाष्य केल्ल्यान भारतातल्या खंयच्याच नागरिकाक 2 वर्सां बंदखणीत उडोवंक ना ताचें म्हणणें. कायदो न्याय आसा अशें म्हणून भागचें ना, ते प्रत्यक्षान येवपाक जाय अशेंय काँग्रेस फुडाऱ्यांचें म्हणणें. यूथ कांग्रेस जिंदाबाद. यूथ कांग्रेस जिंदाबाद. जिंदाबाद. यूथ कांग्रेस जिंदाबाद. नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी. यूथ कांग्रेस जिंदाबाद. Try and talk about democracy and try and save democracy. Why have we arrived at this state? Why have we come to this place? Or why have we arrived in a situation like this? It's because we urge the people to understand what the BJP government is trying to do. They are trying to shun every voice that's raising against them. All the Modis are robbers. He specifically mentioned it to Lalit Modi and Nirav Modi, who are definitely big culprits in bringing down the Indian people's name and also causing a lot of defaulters and scams. He didn't say anything wrong. There are many BJP leaders who are in BJP now, who were earlier in the opposition, who have condemned the Modi government and called them corrupt, and they've also termed Modi government equal to corruption. जे आयज तेका सेंटेन्स मारले आनी दुसरे दीस रोखडे तेका डिस्क्वॉलिफायड केलो. इतले फास्ट जरी तर हो बीजेपी सरकार एक्शन घेवपाक शकता जाल्यार हो बीजेपी सरकार गोंयांत कित्याक झक मारता? जे 18 MLA तेणे काँग्रेसीचे चोरून वयले, ते आयज 18चे ते 10 सोडून हे 8 जाण MLAसाचो जो हे आहा मॅटर आहा तो स्पीकर सराच्या हातीन आहा. तो स्पीकर सर कित्याक तांकां डिस्क्वॉलिफाय करना? भारत देशात आपल्याकडे अमृत महोत्सव चालू आहे. या अमृत महोत्सवात फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री अशें घडलें की एक डिफॅमेशन केसी लागत. राहुल गांधी जो वायनाडचो एक MP जावन आसलो, तो जेन्ना लोकांचो आवाज उठलो ताका भारत देशाचे जे प्रश्न आसले, मोदी आनी अडाणीचो रिश्ता क्या है, जे प्रश्न आसले तेजे आन्सर ते दिवपाक शकना तो. ताका लागून तेजी परत
संसदेमध्ये सावनूट करतालो सत्याक लढता ते आज भितर फाट पडत गेले असे आणि जे सत्य म्हणून आमचे फूड सत्र म्हणून लोक निवडून दितात ते खंय तरी डायवर्ट जावन परत तेंच्याच गोट्या वचून रावता आणि राहुल गांधी सारको मनीस जो लोकां खातीर झगडटा तेका आयज असली केसीस क्रेप केला अशें आमकां दिसता. कोण जो उलयता जो पार्लमेंटान उलोवंक सोदता ताचेर सरकारा अगेन्स्ट जर तो उलयलो जाल्यार ताका उडोवप ताचेर रेड मारप ताचो आवाज बंद करप. आज देशाक हिटलरशाही चलिल्ले कडेन आसा लोकांनी जागे जावपाचो हो टायम आयिल्ले कडेन आसा. आमी हिंगा प्रोटेस्ट करूंक येयल्याय कित्याक हे जे जाता दिल्ली स्टार्ट जाता आनी स्लोली आख्खे आमगे देशाक फावतले. मोदी म्हणटा जाय तेका हुकुमशाही तेका करूंकच जाय तेका वन मेन लिडर जावपाक जाय तो मुटा आनी ते जाता तेश कोन ते करपा जाय. आमचे इंडियेची डेमोक्रेसी तो काबार करूं सोदता. एक तर डिस्क्वॉलिफाय जाल्यार भितर आमगे राहुल गांधीन कितें म्हणून उलयल्लें तो खऱ्या तेच उलयल्लो पण ताका डिस्क्वॉलिफाय केलो आनी भितर उडयलो तो उडयताय. सो आमी यूथ काँग्रेस ताका लागून निशेध करताय आनी हेजे मुखारी करतले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. राज्यभर पातळिल्ल्या रानवटी उज्याचो मुद्दो मंगळारा विधानसभेत चर्चेक आयलो. फुडाराक अश्यो घडणुको आडावपा खातीर उपाय सुरू केल्यात. हो प्रश्न सामको गुंतागुंतीचो अशें विधानसभा अधिवेशना उपरांत मिडिया कडेन उलयतना रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. पळयात. सो मेनी वायल्ड लायफ पार्क्स इन गोवा. त्याच्या भायर तुमच्याकडे एवढे वाईल्ड लाईफ सँच्युरी म्हादय वाईल्ड लाईफ सँच्युरी आहे नेत्रावळी आहे हे सगळं सांभाळायलाच नको शेवट होतं कधी कधी. आणि काय की केंद्राकडून जे काय आम्ही मदत घेऊ शकतो. आता मी हे अधिवेशन झाल्यानंतर दिल्लीत जाऊन 1-2-3 दिवस तिथं मुक्काम करून सगळ्यांना भेटून मेन म्हणजे फॉरेस्ट लेवलमध्ये जे आम्ही काय करू शकतो. बोंडलाचं अपग्रेडेशन आहे त्याचबरोबर तुम्हाला अफॉरेस्टेशनाचं जूनपर्यंत मला याच्यापूर्वी प्लॅन करायला पाहिजे. जे देशाचे प्रधानमंत्रीने एक ड्रोन कंपनीचा वापर केला होता ॲग्रिकल्चरसाठी त्याचे ड्रोन्स वापरले जातात ती कंपनीला आम्ही प्रेझेंटेशनला बोलवलेलं आहे की आम्ही यावर्षी मी आता मुद्दाम सांगितलं मुख्यमंत्रीला सांगितलं की मी पहिलं जरा इंट्रोड्यूस एक बोलतो कारण यावर्षी जे काय नुकसान झाली ते नुकसान हे करायला पाहिजे ना ते प्लांटेशन कसं करायचं ते एक्सपर्ट्सला ऑन बोर्ड घेऊन डिपार्टमेंटला पुढे न्यायला पाहिजे. काजूचं जे नुकसान झाले ते प्लांटेशनसाठी तुमचा प्रयत्न असणार आणि प्लस याची फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमातून बी आम्ही परवा मुख्यमंत्रीकडे चर्चा करत होतो की त्यांचं बी आउटपुट कसं वाढवायचं आहे याच्यावर बी लक्ष आहे. सगळ्या तऱ्हेनं हे काय सोपं गोष्ट नाही. बोलायला सोपं असतं. कोण पर्यावरणप्रेमी असतो तो वेगळ्या तऱ्हेने बोलू शकतो त्याला कोण काय म्हणणार नाही. पण मंत्री होऊन मला जबाबदारीने काम करायला पाहिजे. लोक राहतात लोकवस्ती आजपर्यंत आहे. तुमची वाईल्ड लाईफ सँच्युरी आजपर्यंत ड्राफ्ट लेवलवरच आहे. फायनल नोटिफिकेशन झालेलीच नाही आहे. डिहायब्रिडेशन ऑफ लोक रिसेटलमेंट ऑफ लोक हे काहीच झालेलं नाही. हे सगळ्या गोष्टी खूप आहे गोष्टी. राज्यात बेकायदेशीर चलिल्ल्या दोंगर कापणेचेरय विश्वजीत उलयलो. हे संबंधित दर एके कागाळीचेर कारवाय केल्या अशें मंत्र्यान सांगले. आपूण स्वता प्रत्येक बेकायदेशीर कापणेचे सुवातेर वचपाक शकना तेन्ना लोकांनी मुखार येवन अशा बेकायदेशीर गजालींची म्हायती दिवपाक जाय अशें मंत्र्यान सांगले. आयकात. हे कितें म्हाजे कडेन कंप्लेन येता तेजेर आमी एक्शन घेता. आनी कोणी तरी कंप्लेन म्हाका काय स्वप्न पडचें ना न्ही कितें जालां तें. फाल्यां विधानसभेन बी क्वेश्चन आहा हिल कटिंगेचेर जायते क्वेश्चन आसा. पूण कितें आसा म्हाज्या टायमान तरी कोणाची परमिशन हांवें दिवंक ना. तें पयलीं कोणी केलां तें म्हाका खबर ना पूण म्हाका तेजेर लक्ष घालचें पडटलें. पूण तुम्ही एप्रिशिएट करूंक जाय की मंगलम सारखे ग्रुपाचे हांवें परमिशन रद्द करून उडयलें. कोर्टान वचून आनी कितें करूं हांव दिवपाचोच ना कसो परमिशन. कारण इतलें आसा की तेणी ते सगळे दूरदर्शाचे करून दवरले जे आमकां परमिशन घेतलेले ते त्या लायनी प्रमाणे करूंक ना. हांवें कितें करपाचें मागीर आयरिसान तेन्ना कंप्लेन धाडलेली ताबडतोब हांवें एक्शन घेतलें तेका. म्हाका कितें कोणीय फोनार धाडटा मनोज परब धाडटा म्हाजे कडेन आयज बी काल काय पयर बी धाडले ते पळोवंक जाय तें फॉरवर्ड करूंक जाय. ते कितें धाडटा कित्याक कोणीय धाडल्यार प्रत्येक सिटीजनाक अधिकार मंत्र्याक एक्सेस करपाक धाडपाक पत्रकारांक बी धाडल्यार हांव करता. म्हाका तुमकां प्रेशर बघायला लागलें म्हाका कितें म्हाका हांवें कोणाचें घाल्ला प्रेशर घेवपाक. गोवा 365 खातीर श्यामचारी, सुभाशीश गोवेकार आनी निखिल जल्मी. भारतात मोठ्या प्रमाणात काजू आयात जाता. ताका लागून भारतीय शेतकार संकटात सापडल्यात. केंद्र सरकारान या प्रकरणात हस्तक्षेप करचो. गोंय शेतकी उत्पादन संघटनेचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान सांगला. पळयात पुराय बातमी.
भारतीय काजू शेतकऱ्यांचे नियंत्रण येयला, कित्याक तर भारतात मोठ्या प्रमाणात काजू आयात जाता. भारतीय काजू आणि आयात केल्ल्या काजूच्या दरात व्हड अंतर आसा. देखून इंडस्ट्रीज आयात केल्ल्या काजू कडेन आकर्षित जातात. तशेंच आयात केल्ल्या काजूक गोंयचे काजू म्हूण स्टॅम्प मारिल्ल्यान गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता, प्रकाश वेळीपान सांगलें. केंद्र सरकारान हे गंभीरतायेन घेतले ना जाल्यार शेतकार रस्त्यार येतले. आयकात तांची शिटकावणी. Day by day Indian farmers are getting the control. आता कारण कितें, imported cashews are flooding in India. The cost of imported काजू म्हणजे भायले जे काजू येता इतर अन्य राष्ट्रांतल्यान आणि इंडियन काजू, the big gap. आणि industry is attracted towards the imported cashew. Presently 85 tanga landed rate, whereas in 85 in Goa it is 120. There is a huge gap, and ultimately this is readily available in the market. आता आमची इंडियन काजू जर घेतली ती सुकोवची पडटा, ती 10 महिन्या खातीर दवरची पडटा, सो दॅट इज अ कॉस्ट. And हाका लागून so I think through this wherever I will get opportunity, this is some a situation that farmers will again come on board. Second, in Goya आणि एक typical situation आसा की गोंयच्या मार्केटान, we take this issue in our board, गोंयच्या मार्केटान जे फिनिश कर्नल जे विकतात they are not Goan cashew. भायले पळोवपाक चक्क दिसता, फुल व्हायट दिसता, बट इन द नेम ऑफ विका दॅट इज नॉट एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लेम, बट डोंट स्पॉयल द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. तुम्ही तरी गोवा म्हणून लेबल लायतात आणि गोंयचे विकतात. गोवा गव्हर्मेंट कॅन डेव्हलप ओन ब्रँड. गोवा प्रोड्यूस, गोवा प्रोसेस अँड गोवा ब्रँड. जे ऑर्गेनिक जे आसा ताका खूब कॉस्ट आसता, सर्टिफिकेशन कॉस्ट आसता. आता आदर्श आमचं जर पळयलें न्ही फॉर ऑर्गेनिक नियर अबाउट 1 crore एक्स्ट्रा खर्च येता. दीस एक्सपेंडिचर ऑल्सो शूड बी बॉर्न बाय दी गोवा गव्हर्मेंट. जे आमचे हातून जवळ जवळ हे फळे पळोवपाक 20 स्टाफ आसा, दॅट सॅलरी देन सर्टिफिकेशन कॉस्ट, सो ऑल टुगेदर मेळून 1 कोटी आमचो एक्स्ट्रा खर्च आसा. सो गव्हर्मेंट शूड टेक दीस. आता म्हणजे सगळें ऑर्गेनीक नॅचरल फार्मींग म्हणटा एक फॅक्टरी एक्सक्लुझिवली फॉर इम्पोर्टेड करपाक सोदता मेंगलोरची. एज ए रिजल्ट ताणें आमचो प्रोड्यूस 50% तो कट करपाक सोदता. दिस हॅज हॅपन्ड. आतां आमच्या मुखार वॉट टू डू दीस अनदर 50% क्रॉप. This again government has to step down. Government has to come to rescue the farmers. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, श्वेता गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भारतीय नौदळान अर्जकांक उंचायेची एनओसी दिवंक नाशिल्ल्यान वास्कोकारांक त्रास सोंसचे पडल्यात. निवासी आणि व्यावसायिक इमारतींच्या बांदकामा खातीर नौदळा कडेन एनओसी मागपी डझनभर अर्ज हुमकळत दवरल्यात. ताका लागून आर्थीक लुकसाण जाता, तेच बरोबर मानसीक त्रासय जाता. थळाव्यांनी मुरगांव पिडीयेक कागाळी केल्यात. Last 3 years, people of whole Mormugao Taluka are facing this problem. So I request the government and the Navy to come together and sort out this issue, because it's not a big issue. Barring some misunderstanding or this is going on. So our Minister Mohan sir is continuously following up this matter, because he becomes a local MLA and he will be in charge of full Mormugao Taluka. So every builders, every house owners who have bought their plot on loan and all, they are paying the loan. They are not been able to get permission from the Navy clearance. So Makta means they come and they cry actually in the panchayat. What to do? Sell the plot or you can't build anything. Illegal people, they don't have to take any NOCs. They keep on building. But when you buy a legal plot, you have all the sanad and all. Still, you are not getting to build. It's very difficult to survive. Yeah, regarding this Navy issue, this is a very, very serious issue in Mormugao Taluka. It's not about builders. I want to make the point. It's not about builders, because even if it is concerning builders, the flats which the builders are constructing are all being constructed for the common man in Vasco. No luxury or no high net worth individual is buying flats in Vasco. It is all common people, and common people are buying their first home,
maybe at the most second home, and all are basic 2-bedroom and 3-bedroom apartments. Now the thing is that all of a sudden, in 2011, the Navy says that there was some circular saying that within 500 meters of their boundary, no construction can be taken without their NOC. But in 2012, immediately the then Goa government took up the matter. They assessed the circular, they took a legal view on the circular, and Goa government came out with their own circular saying that such laws could not, such restrictions could not be applied without the protection of law. So in other words, the guidelines of the Navy had no legal backing. सांगचे म्हटल्यार सध्या घरा बांधपाची परिस्थिती पळय हा ती वायट जाल्लेली हा. कित्याक प्रत्येक जण म्हणटा इल्लीगल कित्याक बांदूंक जाय. अरे बाबा, लिगल बांदतले जाल्यार तेका सर्टन प्रोसिजर आसता. तुम्ही PDN वचून पळया, 150च्यान मायज एप्लिकेशनां पेंडिंग जाल्लेली आहा. कित्याक ही जी नेव्ही आहा पळय ती NOC दिना लोकांक. सादे समज 40 मिटर 50 मिटर घर बांदतलो जाल्यार NOC प्रोवायड करना तुका नेव्ही. तुमकां आनीक लक्ष घेवपाची गरज आसा की नेव्ही ज्यो बिल्डिंगो उबारता पळय आतां इतले व्हडले व्हडले एअरपोर्टार तांकां परमिशन कोण दिता? तेंचे कडेन आसा तरी परमिशन? आतां अशें दिसता की लोकांनी इल्लीगलूच बांदपाचें, लीगल बांदून काय फायदोच ना. आणि ह्या विशयाचेर पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन केल्ले भाष्य. Honorable Rajnath Singh ji, and I will. He has said that he will be calling me after giving me an appointment. I will be following up the matter with him. Already I am following up at different levels. Finally, when it culminates and the file goes to him, I will be meeting him much before that. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवार बर्वे आनी निखिल जल्मी. फातोर्डेच्या PGN स्टेडियमात गोवा फुटबॉल असोसिएशनान घडोवन हाडिल्ल्या हिरो 27व्या वरिष्ठ बायलांच्या राष्ट्रीय फुटबॉल सर्तींत ओडिशा आणि हिमाचल प्रदेश 6 गोलांच्या थ्रिलरांत 3-3 अशी बरोबरी करून गुण वाटून घेतले. पळयात. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, श्वेता गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. आयज राज्यांत वारे घोळून हवामान सुकें उरतलें, जाल्यार दनपारां दमट हवामानाक लागून चडावत तापमानात वाड जातली. चडावत तापमान 33 डिग्री उरतलें, पूण दर्यादेग वाठारांनी 35 ते 38 भितर तापमान पावूं येता. आयज सांजे वेळार उणे तापमानात 20 डिग्री जावन हवामान थंड उरतलें. बोट दनयाक खाशेली शिटकावणी ना. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगत 6.